कुंकळे बाजारांतल्या स्क्रॅप यार्डाक राती उजो लागलो. कुंकळेच्या उजो पालोवपी दळान येवन बेगोबेन तो पालयलोय बी, पूण मुळांत बाजारांत दुकानांचे कुशीक स्क्रॅप यार्ड वा कोयराच्यो राशी खंयच्यान आयल्यो हो प्रस्न थळाव्यांक सतावपाक लागला. कुंकळेचो हो बाजार. हांगा दाटीवाटीन पसरे आसात. रातच्या वेळार अचकीत थंयच्या स्क्रॅपयार्डाक उजो लागलो. कॉल मेळटकच कुंकळेचे उजो पालोवपी दळाचे जवान धांवून गेले आनी उजो आटापांत हाडलो. पूण स्क्रॅपयार्डाक उजो लागिल्ल्याचें नदरेक आयलें. ते विशीं थळाव्यांनी दुबावय उक्तायला आनी प्रस्नय. पळयात. आमकां पणजे कंडोला सावन कॉल येयल्ले 6:55. म्हणटकीर आमी ताबडतोब हांगा येयले आनी आमी ऑब्जर्व केलें, गार्बेजी कॉल कॉल आसले आनी हांगा सगळ्या लोकेलिटी, म्हळ्यार पयल्या हांगा सगळीं शॉपां आसात. म्हणल्यार आमी मागीर इमिजिएटली हें करून आमी तो उजो पालयलो जाल्यार सगळीं शॉपांकच बी उजो लागता. सगळं सरावंडींग सगळीं शॉपां आसा, सगळें गार्बेज प्लस स्क्रॅप, कापूस बिपूस सगळो. कॅज्युअलिटी बी तशी काय ना. काय ना. काय ना. हांव असो वतालो, वचपाक हांगा उजो पेटपाक लागलो आनीक असलो उजो हांवें केन्ना पळयलो ना. आनीक हे मुन्सिपालिटी आनी हे कोणाक पडोन गेलो ना, आतां नो कंप्लेनी आहा तेजेर. आनीक हो इतलो उजो जालो आनी शॉप सगळीं जळोन वयता आसलेली सगळीं. आनीक पोलीस हे नेन वयताय तेजी कंप्लेन जावन सुद्दां. आनीक फूड अँड ड्रग्सा सुद्दां कंप्लेन दिली आहा तेजेर. आनीक हे फाटल्यान कितें स्क्रॅप यार्ड? हय, फाटल्यान स्क्रॅप यार्ड आहा. ताका तशें करून एलावड आहा, तशें करून हांगा स्क्रॅप यार्ड घालपाक, हांगा स्क्रॅप यार्ड घालपाक एलावड ना न्हू तुका. हे अशें कितें? म्हूण हांगा तेज कुशी शॉप आसात. हय, शॉप आसा. एक स्वीट मार्ट आसा आनी एक शॉप आसा सायडीक आनी एक कपड्या दुकान आसा. तेजे मुखार ते एनडी बार म्हणटा, तेजे सायडी एक मोबायला शॉप आसा. ती तेक तेकोन आसा. एकल्या उजो लागलो जाल्यार सगळे वयता आसलो बाजार. आनी हे फर्स्ट टायम पयलें, अशें केन्ना जालें ना. आनी हे आतां जे फायर ब्रिगेड हांगा लागीं आसून पावला न्हू, मडगांव साकून तर पावपाचें जाल्यार सगळे उजो लागून सगळे काबार जाता. गोवा 365 खातीर कुंकळेच्यान रमेश नायक राऊत.